युवा दे कुडचडे म्हणून जो ग्रुप आसा तातूंत सुद्दां आमी जरी ऑफीस बेरर आमचे खुबशे जाण आसा, पूण आमी एवरी इयर एक वर्कींग प्रेजिडेंट म्हणून हो जो एक बरो व्हडलो कॉम्पिटिशन आमी ह्या स्टेजीचेर येदे व्हडले स्टेजीचेर घेता तेजे आमी वार्षीक एक वर्कींग प्रेजिडेंट अपॉयंट करता, जो एक आमच्याच क्लबांतलो जो आसता. कित्याक एक एवरी इयर एक कोणाक तरी नवे मनशाक भुरग्याक ऑपॉर्च्युनिटी मेळची की साबार जें घडोवन येदें व्हडलें कॉम्पिटिशन हाडप तें तेजे नेतृत्व अंडर तें सगळें कॉम्पिटिशन घडोवन येता. सो ह्या वर्साक आमी आमचे सगूण नायक जेका आमी बाबय म्हणून वळखता कुडचड्यार, तो आमचो ह्या वर्साचो वर्कींग प्रेजिडेंट आसतलो. आनी सगळे जे आयज युवादे कुडचडेचे मिस्टर कुडचडे 2024 हें जें कॉम्पिटिशन जातलें तें सगळें ताजे अध्यक्षाचे अंडर जातलें. सो ताका हांव कॉंग्रेच्युलेट करतां सगळे आमचे युवादे कुडचडेच्या वांगड्या वतीन. आनी सगळ्यांक परत एकदां कळकळीची विनंती की ह्या कॉम्पिटिशनाक सगळ्यांनी सहभागी जावचे. सगळे जीम ओनर्स जे सगळे गोंयभरचे लोक आसा आनी जे बॉडी बिल्डर्स आसा तांकां परत एकदां नम्रायेची विनंती की ताणें ह्या कॉम्पिटिशनाक आपली हजेरी लावची. धन्यवाद. तुमी पळयता युवा दर कुडचडे फाटलीं 5 वर्सां जे एसोसिएशनाचे तुमी टुर्नामेंट करता, ह्या हितूंतल्यान तुमी कितें साध्य करपाक पळयताले की युवा दर कुडचडेन हो प्लॅटफॉर्म कोणा खातीर दिल्लो? सी खंयची स्पोर्ट्स एक्टिविटी करता जेन्ना कुडचड्यार जाता नाल्यार खंयी जाता, जेन्ना एक ग्रूप खंयचो एक कडेन येता. युवा दे कुडचडे वार्षीक आमी फक्त बॉडी बिल्डींग कॉम्पिटिशन एक कॉम्पिटिशन करता, आनी कशी आमकां जर गरज पडली सोशल खंयच्या प्लॅटफॉर्माचेर कितें करपाची जाल्यार आमी ह्या क्लबाचे अंडर करतात. पूण खंय कितें तरी आमचो एक मोटो नासता, पूण एक स्पोर्ट्साचे वतीन जशे टुर्नामेंट जाता कुडचड्यारय खूब टुर्नामेंट जाता. आनी बॉडी बिल्डींग कॉम्पिटिशन आमी ह्या खातीर करतात कित्याक जो जी एक प्रथा जे कॉम्पिटिशन आमी सुरवात केल्ली, आयज तुमी जाणा आसतले कुडचड्यार 4-5 जीम आसा, 4-5 जीम आसा. हांगा जवळ जवळ 200-300 भुरगे प्रत्येक जिमांनी 100-100 एडमिशनां आसता. ह्या भुरग्यांक खंय तरी ती स्टेज मेळची आनी प्लस एक आरोग्याच्या हितून आनी एक फिटनस दवरपाक लागून एक मोटिवेशन येवपाक लागून हेर गोंयचे जे बॉडी बिल्डर्स आसात ते आमचे कुडचड्यार येवन जे तेन्ना आपली कला सादर करतात, आनी तितून जर आमी खंय आमचे कुडचड्या वयले भुरग्यांक जर मोटिवेट करपाक शकता जाल्यार तितून वायट कांय ना. आनी होच एक उद्देश धरून जेन्ना आमी सगळे ग्रूप आमी वार्षीक आमी हो कशी तरी आमी तडजोड करून आमी हो टुर्नामेंट कॉम्पिटिशन हे आमी घडोवन हाडटात. फाटले 5 वर्सां कसो रिस्पॉन्स जो आसा तो तुमकां प्रेक्षकांक मेळ्ळो? प्रेक्षकाचो रिस्पॉन्स खूब मेळटा. जशें आमचे उपाध्यक्षान सांगले, ओंकार बाबान सांगले, 4-5 हजार लोक आसता, पूण हितून भितर आमी प्लस आमकां चंदेरी महोत्सव जो आसा तांचे आमकां कौतूक करून दिसता, तांकां आमकां एप्रिशिएट करून दिसता की तांच्यांनी जो येदी व्हडली स्टेज आनी तांचे येदे व्हडले चंदेरी महोत्सवाक जो 10-15 दीस जो चलता तातूंत भितर आमकां कुडचड्या वयले ह्या भुरग्यांक सगळ्यांक एक आमकां स्टेज दिवन एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली, ताजे खातीर हांव तांचे धन्यवाद म्हणटा. कित्याक जेन्ना सगळे एक कडेन येतात तेन्ना खंय तरी ताजो रिजल्ट खूब मोठो आसता. सो होच जो रिजल्ट जो मोठो जो आमकां दिसता, जो आयज आमकां जो वाव मेळटा गोंयभर जितले लोक येतात सगळे जे बॉडी बिल्डर्स ह्या फंक्शनाक येवन पार्टिसिपेट जावपाक सोदता ते फक्त ह्या लोकांक लागून. कित्याक 4-5 हजार लोक तुमी मुद्दामून येवन पळया ह्याय वर्साक. ह्या टुर्नामेंटाचे ह्या फावटीचे जे टायटल जे आसा ते 15,005 रुपयाचे, तशेंच जे कॅटेगरी वायज प्रायसीस आसतली 55 कॅटेगरी, 60 कॅटेगरी, 65, 70, 75 आनी 75 प्लस मेन्स फिजीक म्हणून आमी एक कॅटेगरी आसा तितूनय बी आमी प्रायजीस दवरल्या. ह्या कॅटेगरीचे पयली प्रायस जावन आसा 15,005 रुपयाचे, जे दुसरे प्रायस जे आसतले जे 9,009 रुपयाचे, थर्ड प्रायस जे 7,007 रुपयाचे, फोर्थ प्रायस 5,005 रुपयाचे, तशेंच फिफ्थ प्रायस 4,004 रुपयाचे. तशेंच एलॉंग वीथ दीस प्रायजीस आमचे बरोबर आमी तेंचे बरोबर ट्रॉफी दितले प्लस सर्टिफिकेट आसतल्यो. तशेंच हे हो जो कॉम्पिटिशन आसा ते चंदेरीच्या जी स्टेज आमचे फूड कोर्ट जे आसा तेजे ओपोजीट जो मुन्सिपाल्टीचो जो ग्रावंड आसा थंय चंदेरी फेस्टिवल जातले, त्या स्टेजीचेर आमचे हे कॉम्पिटिशन जातले. तशें आमी एक म्हण आसा शिगम्याचे जे नमन घालतात आनी नमन घालतकीर वाड्या वाड्यांनी आमकां मेळ वयता, तशेंच बॉडी बिल्डींगाचे जे नमन ह्या युवा दे कुडचडे घालता आनी अख्ख्या गोंयभर तेजे नंतर ही स्पर्धा चालू जाता अशें आमी म्हणटात. तशेंच हे कॉम्पिटिशन अख्खे साबार गोंयचे एक मोठे कॉम्पिटिशन अशे लोक म्हणतात. एक असो क्राऊड जो आमचो पयलो जाल्यार एक तोखणाय करपा सारखी गजाल, ह्यूज क्राऊड असो 5,000+ लोक एवरी इयर आमकां लाभल्यात आनी लोक ह्या कॉम्पिटिशनाचे उत्तुसान वाट पळयता. तशेंच हांव अपील करतां आमच्या कुडचडकरांक तशेंच आमच्या गोंयभरच्या लोकांक बॉडी बिल्डराक की ह्या कॉम्पिटिशन पळोवपाक तुमी मुजरत ह्या आपलो टायम काढून वेळेचो टायम काढून हांगा येवचे.
ही नमळ्याची विनंती. तसेच मुखाली सुवेदार हांव आमचो जो एसएससीचो कोच आसा रवी देसाय, ह्या वर्साचो पयलो जो टुर्नामेंट आमी करतात ह्या सिजनाक, जे भरघोस प्रायज युवा दो कुडचडेन दवरले आसा. बॉडी बिल्डर्सांक विनंती आसा आनी जीम ओनर्सांक, तुमकां एक नवी दिशा ह्या युवा दो कुडचड्यांसर दिता. आनी साबार बॉडी बिल्डर्सांक आनी मेन्स फिजिकांक अपील आसा की हे गेल्ल्या जे आमी युवा दो कुडचडे फिफ्थ मिस्टर कुडचडे केल्ले तेन्ना 150 पार्टिसिपंट आमकां हांगासर लाभलेले. आयज अपेक्षा धरता की आमकां जेन्ना इनपूट बाकीच्या गोंयच्यान येता की केजांनी वाडपाची परिस्थिती आसा, तेन्ना सगळ्या भुरग्यांक एक विश्वासाची अशी सर्त गोवा बॉडी बिल्डर संघटनांसर करता. दाजी साळकाराच्या नेतृत्वाचेर हे संघटना बरी घोस अशी भरूर भराट अशी जीप घेत आसा.